Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu, Oglab Jesu, Maiman Jesu, Soti Jesu, Paradan Jesu, Vandan Jesu, Jeji Jesu. Hallelujah. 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 बाबा बहिणीनो जेजू रायाची परब आम्ही आचारसीत आहों जेजू दावनसा आमचो राई देवाचे रायपण मनशाच्या काळजामध्ये संसारी वस्तू बरी संसारी राया बरी नाही बगार देव मनशाच्या काळजांचेर राजवट चलयता आनी ह्या राजवटाक केदींच गट ना अंत ना हे राजवट निरंतर चलोवन आयला जेजू क्रिस्त आमचो राय जावन ह्या संवसाराक आयलो आमकां सगळ्यांक बचाव करच्या खातीर ह्या संवसारांत पातकाच्या वशांत पडलेल्या आमकां पिडे शिड्यांनी अडचतल्या आमकां कश्टांक वळख जाल्ल्या आमकां अनवरांक सांपडलेल्या आमकां वायटाच्या धांवलेंत संवसाराच्या धांवलेंत सांपडलेल्या आमकां बचाव करच्या खातीर देवाचो पूत जेजू क्रिस्त राय जावन ह्या संवसाराक आयलो आनी आमकां ताणें बचाव केला प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया भाव भयणीनो ह्या उंड्या रुपार तसो जेजू आमचे मदें येतलो ह्या रायाक आमी वंदन करया आज ह्या रायाचें राजवट आमच्या काळजांनी चलोवन दी आमच्या कुटुंबांनी चलोवन दी आज कोणी आमी आराधनांत भाग घेतल्या हर एकच्या कुटुंबांत जेजू राय अधिकार चलोवन दी उंड्या रुपार जेजू आमकां ताच्या राजवटान सांबाळटलो आमचें रक्षण करतलो आमकां कसा विघ्ना अनुवरण आमकां पावतलो आमचो भावार्थ गरजेचो ह्या रायते आमचो भावार्थ उसारया दिंबेर पडया जेजू रायाक आमच्या मदें उंड्या रुपार आमी आतां स्वागत करया वंदिया वंदिया जेजू रायाक वंदिया जेजू रायाक वंदिया जेजू रायाक वंदिया वंदिया जेजू रायाक वंदिया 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 जेजू रायाक वंदिया
आमच्याच वंदिया सोम्याकांच्या वंदिया जेजुराया वंदिया जेजुराया वंदिया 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 जेजुराया वंदिया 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 जेजुराया वंदिया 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 जेजुराया वंदिया सम्या जेजू आमचो रायतो आमी तुका वंदिता आमी तुजे मुखार सरपडटा आमची जिणी आमचे कुटाम आमची पिरगज आमची देश पवित्र सभा तुका समर्पिता कित्याक सम्या तू आमच्या काळजाचो राई आमच्या कुटुंबाचो राई आमच्या कष्टां दुखांनी आमच्या गंती बेजारायेंत आमच्या निराशेंत आमच्या पिडेशिरेंत आमच्या कष्टां अनवारांनी आमकां तुमचो राखताय आमच्या दर्येकल्याच्या कष्टांच्या बोबेक तूं कान दिताय आमच्या अरियेकल्याच्या दोळ्यांतली दुखां तूं पुसताय आमी रडताना आमकां तूं बुजयताय आमी दूख पावतना आमकां तूं धैर्य दिताय आमी काळोखांत आसतना मोठी घुसवाड तूं दिताय सोम्या जेजू आमचो राय तो आमच्या काळजाचो राय आमच्या जिणेचो राय सोम्या आमच्या जिणेक वाड दाखयतलो सोमी तो तुझ्या सांगता असताना सोम्या आमकां भंय म्हणलें ना कितलेच्या पिडेस्तांक तुवें गूण केल्ली वादळां तुवें थंड केल्ली कश्टांत आसल्यां तुवें राखून व्हेल्ली आनी ह्या वरवीं सोम्या जेजू पृथ्वेचेर तूं राय कुटुंबाचेर तूं राय मनशाच्या काळजाचेर राय म्हूण तुवें दाखयलें फाटक्याक तुवें फाटीं परतिलें वायट आनी कोटेपण देंवसरांक तुवें बेदरणीक शेवटायलें सोम्या आज आमच्या राया आमी तुका वंदिता आमी तुका नमस्कार करता आमचे जिवीत तुका समर्पिता आमचो भावार्थ तुजे थंय घट करता आमी भरवशान तुजे थंय देखता आमच्या राया आमी तुजो मोग करता वंदिया वंदिया जेजुरायाक वंदिया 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 जेजुराया वंदिया आयल्या उदरिया कर दया आयल्या दर्या कर दया आयल्या उदरिया कर दया आयल्या दर्या कर दया दाखय सोम्या तुजी माया दाखय सोम्या तुजी दया वंदिया वंदिया जेजुराया वंदिया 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 जेजुराया वंदिया
स्तुती तुका वंदन तुका स्तुती तुझ्या मुखारने सर्व प्राधिकार दान करता म्हणजे जीवित गाडी आमच्या हृदयात आराधना मान तुका उल्लास तुका हालेलुया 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 जिजुरया आराधना तुका जिजुरया मान तुका आराधना तुका मान आणि मान तुका जिजुरया जिजु हालेलुया हालेलुया Bosya mo binino देव मनुष्याच्या काळजाचो राये संवसारी राय आमकां आसात बाबा भयणीनो पूण म्हज्या आनी तुमच्या जिवीत असो राय जावन आसा सर्वेस्पोर देव आनी तो सर्वेस्पोर देव ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रूपार आमचे ते राजवट चलयता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. एजेकियल प्रवादीच्या पुस्तकांत देवाचे उतर सांगता हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो हांव म्हज्या बकऱ्यांक सोदून वेतलो संवसारी राय आमकां विसरतात संवसारी मनशां आमकां विसरतात आमची मुळ्ळी आमकां विसरतात आनी देव म्हणटा तुमची मुळे तुका विसरतीत तुमची मुळे तुमचो हात सोडतीत हांव तुमचो देव हांवूच तुमकां म्हज्या बकऱ्यांक सोदून येतलो आनी हांव तुमची जतनाय घेतलो तुमी भिवची गरज ना मुखार म्हणटा देवाचें उतर हांव तांकां अंधकाराच्या दिसा शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यार हांव हांव तांकां निवारतलो तुमी अंधकारांत सांपडल्यात तेन्ना तुमच्या जिविताची मुखली वाट तुमकां कळनातल्या वेळार तुमी कितें करचें म्हूण कळनातल्या वेळार निराशी जाल्ल्या वेळार तुमी खंती बरी जाल्ल्या वेळार तुमी भिवची गरज ना कित्याक हांव तुमकां त्या जाग्यांतून भायर काडटलो आनी तुमकां निवारतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मुखार देवाचें उतर आमकां सांगता हांव तांकां राष्ट्रां मदले भायर करतलो आनी परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांकां तांच्या काशा देशांत हाडटलो आमचो देव पळया आमकां खंयसर आमी देवातून पयस गेल्यार जर आमी वाट चुकोवन वायटाच्या वाटेर खोटेपणाच्या वाटेर गेल्यार आमी देवसराच्या राजाक गेल्यार वायट आनी खोट्या पातकी संवसाराक गेल्यार आमचो देव कितें करता आमकां फाटीं हाडटा हांव तांकां परक्या देशांतले राष्ट्रां मदें भायर करतलो परक्या देशांतले हांव ताका एकठांय करतलो आनी काशा देशांत हाडटलो आमचो काशा देश जावन आसा आमचे सर्गीचे राज देवाच्या संगतपणान जिवचें प्रेज द लॉर्ड Praise the प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मुखार देवाचें उतर आमकां सांगता इस्रायलाच्या दोंगरांनी आनी पालक्यांनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांनी हांव तांकां सरयतलो इस्रायलाचे दोंगर तांकां सरवची सुवात जातली पळया हर एक दोंगर देवाच्या अजीरपणाचो जागो देव आसा थंय कांय उणें ना पांचवो सरव स्वामी सांगता कीर्तनकार सांगता 20 आनी 4व्या कीर्तनांत हांव तुमी जावन आसा म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी म्हाका कांयच उणें ना 5व्या सरवाक तो म्हाका व्हरता आनी उदकाच्या जाग्यांनी म्हाका तो व्हरता पिवंक दिता म्हजो गवळी आमकां पोसता आमकां सांबाळटा आमकां कांय गुणे पडोवंक सोडिना असल्या त्या संतोशांत आसा आनी आमचो देव आमकां इस्रायलाच्या दोंगरांनी
फालक्यांनी तो आमकां चलयतलो आमकां सोरो दितलो इस्रायलाचे दोंगर आमकां सोरोवाची स्वाद जातली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 देवाचे उतार मुखार सांगता हांव म्हज्या बकऱ्यांक सरयतलो आनी तांकां विशीव दितलो म्हजे बकरे हांव जाणा तांकांय ते थकतात संवसारी जिविताच्या कश्टी जिणेंत थकल्ल्या म्हज्या बकऱ्यांक संवसारी जिविताच्या राटावळीन थकल्ल्या म्हज्या बकऱ्यांक संवसारी जिविताच्या कश्टांनी थकल्ल्या म्हज्या बकऱ्यांक ह्या संवसाराच्या जिवितांत येवच्या विघ्नां आनवारांनी पिडे शिडेनी निराशी जावन थकल्ल्या म्हज्या बकऱ्यांक हांव सोरयतलो हांव तांकां विशेव दितलो हांव तांकां पळोवन घेतलो हांव तांकां कश्टान पडून सोडिसना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. परत देवाचे उतर आमकां सांगता सांडिल्ल्यांक हांव सोदतलो वाट सुकलेल्यांक हांव फाटीं हाडटलो सांडिल्ल्यांक हांव सोदतलो वाट सुकलेल्यांक हांव फाटीं हाडटलो उदास करया जुवांच्या वांजेलांतलीं उतरां जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या बापान म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या कोणाक एकल्याक सितामे उगडायनाये म्हज्या बापान म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या कोणा एकला सितामे उगडायनाय हर एकली आमी मोलादीक आमच्या रायाक आमचो राय ही आमकां मोलादीक पूण लागता आमी पातकी जाल्यार तो आमकां बक्षिता तो आमकां सोडिना एक मनीस सुकोन वसत सुकोन गेले एका बकऱ्याक णवांक तो सोदून गेले बरी म्हाका आनी तुमकां तो सोदता आमच्या फाटल्यान तो येता आमकां उखलता आपल्या खांद्यार तो दवरता आमचे गायी थांबयता आनी आमची जतन घेता असलो आमचो बरो गोडी प्रेज द लॉर्ड Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. परत म्हणटा देवाचे उतर घायल्ल्याचे गाय हांव बांदतलो आनी पिडेस्तांक घट करतलो घायल्ल्याचे हांव गाय गुण करतलो आनी ते गाय बांदतलो आनी पिडेस्तांक घट करतलो आमकां पिडायत शिडायतना आमचो देव आमकां सोडिना कितलेशा पिडेस्तांक ह्या जिजुरायान गुण केले कोडकारांक गुण केले आनी कितलेशा आरेकरांक गुण केले 30 आनी 8 वर्सां पिड्यांत आसतना गुण केले त्या लोकां मदल्या त्या 12 वर्सां रस्त्या सर्वान पिड्यान कोश्टांच्या स्त्रियेक गुण केले कितलोसो लोक अजुनूय गुण जाता कितलेशा रेतिरांनी लोक गुण जाता कितलेशा पुणशतांनी लोक गुण जाता कितलीशीं जाणां भारतान मागणें करतना गुण जातात कितलेची संता भक्ताच्या विनतेन गुण जातात हे सगळें आमचो राय आमकां करता आनी तो म्हणटा तुमच्या गायनाचे गाय हांव बांदतलो पिडेस्तांक हांव घट करतलो Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 घट असल्याचेर हांव दोळो दवरतलो आनी ताका न्याय निती कंसरसून हांव पोसतलो घट असल्याचेर हांव दोळे दवरतलो आमी घट आसात म्हणून आमकां देव सोन सोडिना आमचेरय दोळो दवरता हर एकल्याचेर आमी तेजी रसना आमी तुजे बकरे आमी तुजी शेळयो आमी तुजी मोगाची परसां आमी तो आमचो मोग करता देखून आमचेर तो दोळो दवरता आनी निती कंसरसून आमकां तो पोसतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर आमी ह्या सुम्या करसिया गीत आमी गावया सुम्याची स्तुती करया आनी सक्कड काळजांत ह्या रायाक आमी वाकडया आमचो मोग करतलो देव आसा आमकां सांबाळटलो देव आसा आमकां पोसतलो देव आसा आमच्या पिड्यान आमचे गाय बांदतलो आमकां बरें पळोवन घेतलो आमची जतन करतलो सुम्या आसा ह्या सुम्या रायचे जो रायाक आमी स्तुती करया होगलाप दिवया गीत गावया Jesu,
तो तुझे दयाचा तो मुझे दयाचा तो तुझे दयाचा सर्वांत येता सर्वात येता मुझ्या हाताने असा मुझ्या पायाने असा तुझ्या हाताने असा तुझ्या पायाने असा सोडून म्हाका शिकयता सोडून म्हाका वयता मुझ्या कष्टांनी आसा मुझ्या दुखांत तो पुसता तुझ्या कष्टांत तो असा तुझ्या दुखांत तो असा वासून तो शिकयता वाचून तो शिकयता जेजू जेजू दयाचो जेजू जेजू तू म्हाका जेजू जेजू दयाचो जेजू तू म्हाका जेजू जेजू दयाचो जेजू जेजू तू म्हाका जेजू जेजू दयाचो जेजू तू म्हाका जेजू तू म्हाका जेजू तू म्हाका इकडे बोर उभे राहूया. देवाचे उतर ऐकूंक आमी तयार सरुया. जेजू राय आमचे मदें राजवट चलयता. आमी ताची परसां जावन आसा. एक दीस आमी सगळीं ह्या राया मुखार आमी सगळीं सांगता जमतल्या. आमच्या धरतेचो दीस येताना ह्या राया मुखार सगळो जमो सांगता मेळटलो आनी हांगासर राय आमची झडती करतलो. कितें आमी व्हरून बेतले त्या राया लागीं. ह्या संवसाराची आस्त ग्रेक आस्त ग्रेस्तकाई पयशे धन दिरवे ह्या रायाक गरज ना. बगार आमच्या राया लागीं आमी येतल्या आमची मोगाची काणीक घेवन आनी कितें थंयसर घडतले एक घडी भर देवाच्या उतरांत आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता सुमया. उपरांत मनुष्य आपूत सगळ्या देवदूतां सांगता आपले महिमेंत येतस आपले वैभवाच्या सिंहासनाचेर बसतलो आनी सर परजा ताचे समोर जमो जातलो. आनी गवळी बोकड्यांक वेगळी करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो. बोकड्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक रावयतलो. उपरांत उजव्याक आसलेल्यांक राय म्हणटलो. हे या तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो.
संवसाराच्या आरंभातावनूच तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज तुमचें करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव ताणेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें, हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो, हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें, हांव पिडेंत असलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली, हांव बंदेंत असलो तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. तेवळ ते भाग्यवंत ताका जाप दिवन म्हणटले, केदळा सुमया आमी तुका भुकेल्लो देखलो आनी आमी तुका खावंक दिल्लें, केदळा तुका ताणेल्लो पळयल्लो आनी आमी तुका पियोंक दिल्लें, केदळा आमी तुका उक्तो आसलो देखलो आनी तुका आसरो आमी दिल्लो, आनी केदळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखलो आनी तुका आमी भेट दिली. तो राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतोस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी म्हज्या अति ल्हाना भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. एक घडीभर आमी सगळीं बसया, फाटल्यान असल्यांक तिके दरवट ते कशें आड करूंक हांव उलयना. मोगाच्या भावा भयणीनो, देवाचें उतर एक घडीभर आमी नियाळ करया. हर एक आमी एका देशाचे नागरीक जावन आसा. हांव आनी तुमी सगळे भारत देशाचे नागरीक जावन आसा. आमच्या गांवांतय आमी अभिमान पळयता, देखून आमी हर एका कार्यावळी म्हणटा, भारत माता की जय, भारत माता की जय. कित्याक आमची आवय, आमचो देश आमचो अभिमान, आमच्या देशांत आमी संतोश पावता. भावा भयणीनो, आमी केवल आमचो अभिमान बायलां उतरांनी मात्र दाखोवचें तसलो न्हय, बगार क्रिस्ताच्या राजाचो तो जीवचो जी रीतच वेगळी जावन आसा. संवसाराच्या संगतींनी जर आमी बायलान आमच्या कितें आमच्या सभेनी आमचे ते उद्गार आमी दाखयता जाल्यार देवाच्या राजांत आमी आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे, बऱ्या जिविताद्वारे आमी देवाची परजा जावचे. आनी त्या देखून जेजू क्रिस्त आमचो राय म्हळ्यार आमच्या जिणेचो राय, संवसारी राजाचो राय न्हय. आनी हें आमी समजूंक जाय. ते देखून आमी जेजूराक मान करता आसतना आमी जिवच्या जिणे विशयांत आमी गंभीर रितीन एक आठव करीचे. आयच्या देवाच्या उतरांत आमी पळयलें, जेजू आज थंयसर आखरेच्या कितें मुखार आमच्या जडतेचे दिसा जावं पावतलें ह्या विशीं आमकां जेजू उल्लेख करता. गवळी आपल्या बोकड्यांक आनी बोकड्यांक विंगड करता तशें आमच्या जडतेच्या दिसा आमकां तो दोन वेगळे करतलो, बऱ्यांक आनी कोट्यांक. आनी हर एकल्याक आमकां एक जागो आमकां तयार केला. हें आमी पयलें समजचें. देवाच्या राजांत आमी सगळीं देवाची परजा जावन आसा. आनी त्या देखून आमी सगळ्यांनी देवाची परजा जाल्ल्यानी उडास दवरीचे. देवाच्या राजांत आमकां सगळ्यांची जागो आसा, गॅरंटी आसा, पूण तो जोड काणकेचें मात्र आमच्या हातांत आसा. जेजू हांगासर म्हणटा तीं उतरां, येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यान. संवसाराच्या आरंभातावन पळया, संवसाराच्या आरंभातावन तुमी जल्माल्या दिसांत न्हय, हे जेजू 2000 वर्सां आदी आयलो त्या दिसांत न्हय,
संसाराच्या आरंभातावन फ्रॉम द बिगिनिंग ऑफ द वर्ल्ड त्या घडयेतावन तुमकां हांगासर म्हणटा तुमकां म्हूण तयार करलां तें राज तुमचे दायज करून घेया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भाव भयणीनो, आमी कितले संतोष पावचे पळया. आमचो देव असली एक आमकां गॅरंटी दिता. कितें व्हडलें आमच्या सरकाराच्यो गॅरंटी आमकां त्यो गॅरंटी न्ही दैराच्यो न्ही कितले दीस तांकां जायना. पूण पळया देवाची एक गॅरंटी संवसाराच्या सुरवेतावन हर एक लाख आमकां आमचे खातीर जागो तयार केला. आमचे खातीर आमकां एक रास तयार केला देवान. 100% गॅरंटी. हे आमचे बाग तेजे लागून आमी पळया देवाचें राज म्हळ्यार तसलें जेजू राय म्हळ्यार तसलो राय. आमच्या संवसारी रातांत आमकां कोणाकी गॅरंटी ना. आज आमी नागरीक जावन आसा फाल्यां आमकां कसले दीस येतात आमकां धैर्य ना. आमकां कसलें आडर तें मेळटा म्हणून धैर्य ना. आमच्या कश्टांनी आमकां कितें आदार मेळत की म्हणी आमकां धैर्य ना. खंय रूल येतात म्हणून आमकां धैर्य ना. पूण देवाचें उतर सांगता आमच्या खातीर तयार संवसाराच्या सुरवेतावन तयार केलां देवाचें राज. देखून आमी संतोष पावचे पयल्या सुवातेर. दुसरें ह्या राजांत भितर सरोंक आमकां हर एक लायकी एक मार्गदर्शक सुत्रां आसात, रूल आसा, नियमावळ आसा. आनी कितें ती जर एकडे कामाक वचचें जाल्यार आमकां इतलें क्वॉलिफिकेशन जायचें. आमकां इतली एज लिमीट आसा. आमकां आमचें कॅरेक्टर बरो जायचें. हें सगळें आमकां जायचें. पूण आज देवाच्या राजाक कितें? देवाच्या राजाक नियम एकच कितें? हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव परको आसलो तुमी म्हाका आसरो दिलो. हांव उक्तो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. हांव पिडेंत हांव बंदेंत आसलो तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात. पळया हेच देवाच्या राजाक इंत सिंपल कितले सुलाभ वाट पळया. भुकेल्ल्यान खावंक दिवचें, तानेल्ल्यान पिवंक दिवचें, न्हेसोवनांतल्यान न्हेसोवंक दिवचें, परक्यांक आसरो दिवचो, बंदेंत आसल्यार भेट दिवची, पिणे आसतनाची साकरी करची, माया मोगाच्यो करण्यो करच्यो. ही देवाच्या राजाची आमकां नियमावळ. केदें व्हडलें बाग आमचे पळया. भाव भयणीनो, आज हेंच आमकां करूंक कशें जाता. आमकां देवान तयार केलां तें देवा सर्गीचें राज. पूण आज आमकां कितल्या जाणांक आमकां भुकेल्ल्यांक खावंक दिवची तांक दिल्या. कितल्या जाणांक आमच्या पोटाक जाय पुरतें दिलां. म्हजें पोट भरून जेवन रास्त उरोवन वेस्ट करचें तितलें दिलां. जाल्यार ततलें एक चिमटी काण्ण भुकेल्ल्या पोटाक दिवंक आमकां कितलेशा जाणांक मोन ना. कितलीशीं जण आमी मोन करिना, वेस्ट करता. पूण भुकेल्ल्या पोटाक दिवंक इतलेशें काण्ण तान्ने आनी एकल्याक दिवंक आमचें काळीज ऐकना, आमचें मोन ऐकना. पूण आमचो देव कितें करता? आमचो राय कितें करता? आमचे खातीर राज तयार करून दवरला म्हणटा. आनी आमकां त्या जाग्याक वचोंक नाका. हांगात आमकां राज हे संवसारांत आमचे पयशे आस्त बदीक धंदिरवे हे आमचे राज आमचे खातीर तयार करून दवरल्या जाग्यार आमकां वचोंक नाका. देखून आमकां खंयसर आमकां शासनाच्या त्या क्यास्तीक आमी ती वाट विसरून काडटा. कितलेशे जाणांक आमकां एक गोट उदक दिवचें देवान दिलां.
ताणेल्ल्या एक गोठ उदाक कितले पयशे खर्च दीत कितली वावंड पडत मुस्तान आमकां दिवंक गोत्तू ना आसून दिना बाबा भयणीनो आमी सगळ्यांनी उडा आसतवरीचे हांवें आनी तुमी सगळ्यांनी उडा आसतवरीचे जें कितें आमचे कडेन आसा तें आमचें म्हूण चिंताव तें आमचें न्हय देवाचें देवान आमकां तेजी जबाबदारी मात्र दिल्या तुका देवान व्हडलें घर दिलां जाल्यार तुज्या घरांत जावं पळय तुका एक आनी एकल्या आसरो दिवंक तुका तुज्या घरांत आसरो दिवं नाका गोत्त आसा आजकाल भद्रती ना तुवें एका दुर्बळ्याक घर बांदतना ताका एक आसरो दिवं तूं जो एक दाप एक इल्लेशें वांटो दी देवान तुका व्हडलें घर दिलां आनी हे पेल्याक एक ल्हानशें कूड बांदूंक एक ल्हानशें तुजें इल्लेशें दी तांणी न्हिदाचें तुजें बरी तूं व्हडल्या खाटयेचेर न्हिदताय 5 पिटीची खाटी 10 पिटीची खाटी पूण तो एक 2.5 पिटीच्या खांटयेर पूण न्हिदून दी नाजाल्यार एक ल्हानशें रुमान ते मांद्री घालून पुरी न्हिदून दी तो तितलें तूं कर सड्ड दिवंक तुका जायना जाल्यार हे देवाच्या राजाचे नियम पिडेस्तांक तूं तुज्या आसून पिडेस्तांत तुगे गरजेक पाव कश्टांतल्यान पाव कोण एक आस्पत्रेंत आसा ताका इल्ले गरजेक पाव त्या घडये मस्तो आमी दवरलो कांय व्हरूंक जायना भाव भयणीनो आमकां कोणाकी व्हरूंक जायना आमचे लागीं असलें व्हरूंक जाता कोणाकी जायना कोण्णे व्हेल्लें येना आखरेक कोणे कोणे खावन मरचें आमी करचें कोणे कोणे खावन मरचें आमी व्हडलें घर बांदचें त्या घरांत आनी कोण घेवन न्हिदता पुरवां आमी व्हडलें बँकांत अकावंट करून दवरचें कोण घे आमी उसवास उठल्या तक्षण पुरा पासबूक करता आमी व्हडलें इन्शुरन्स करून दवरचें कोण कितें इन्शुरन्स नॉमिनेशन आमी काडून उरता म्हाका आनी तुका कितें मेळटा जिवांत आसतना कांय उरलें कोणा इकलें केलें जाल्यार सर्गीच्या राजाच्या ती देवाक ती पावता ते तुमी भाव भयणीनो म्हज्या ल्हाना भावाक कितें केलें तुमी म्हाका आज तुमी केलें आज देवाच्या राजाचे आमी हेंस करया आज आमी देवाचें राज म्हणचें म्हळ्यार सोम्याचें राज मोगाचें राज सोम्याचें राज मोगाचें राज आनी कैसर आमी माया मोगान जियेता एकामेका पावता एकामेका कुमो करता एकामेका वांटून घेता एकामेकाच्या गरजा पावता एकामेका सुदारसिता थंयसर देवाचें राज आसा ह्या राजांत आमी जियोंक देवाची कृपा मागया आमी सकड उंड्या रुपारच्या जेजू थंय आमकां समर्पया आमचें जिवीत ताचे मुखार हाडया आनी परत ती उतरां गिता रुपार आमी आमच्या मुती कोरया कितें आज जेजू म्हणली उतरां म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें म्हज्या ल्हान भयणीक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें बघा तें राज म्हज्या सर्गीच्या बापाचें ही उतरां मोतींत व्हरून दित हांवें आनी ती जिवंक आसात भाव भयणीनो आमी हेरांक पावोंक आसा देवाचें राज सगळ्यांक पावोंक आसा सगळ्यांक पावोचें जाल्यार आमी ते राजांत जियेचें देवाच्या राजांत आमी हेरांच्या गरजेक पावोचें बरें मन करीचें उदार मन आमी दाखयचें सोम्या परी आमी जायचें ही कृपा आमी ह्या घडये मागया गावया आमी गीत म्हज्या ल्हान भावांक म्हज्या ल्हान भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें 17 म्हज्या ल्हान भावा कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें हांव केलो तुमी खावंक दिलें हांव ताळेलो पियेलो
आमचो राय जेजू राय. आमचो राय सांगता मागा तुम्ही घेतलात सदा तुमकां मेळटले, बडया तुमकां उक्तें जातलें. ह्या रायाची उतरां आमी एकडी बोर सांगता म्हणया. मागा तुम्ही घेतल्यात, मागा तुम्ही घेतल्यात, सदा तुमकां मेळटले, सदा तुमकां मेळटले, बडया तुमकां उक्तें जातलें. बडया तुमकां परत उक्तें एक जातलें. फावटी मागा तुम्ही घेतल्यात, मागा तुम्ही घेतल्यात, सदा तुमकां मेळटले, सदा तुमकां मेळटले, बडया तुमकां उक्तें जातलें. बडया तुमकां उक्तें जातलें. एकडी बोर आमी मागया सगळीं, सगळ्या पवी सभे बसत मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. आमच्या पिरगजे पासत मागया. जेजू सांगला मागा मेळटलें. आज आमकां सगळ्यांक कितें गरज आसा म्हूण आमी जाणाव आमच्या खातीर मागया. आज आमकां जाय करपा म्हाका तुमकां सगळ्या पवित्र सभेक, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या वाड्याक, आमच्या पिरगजेक, आमच्या क्रिस्तांव समाजाक देवाचें करपा जाय. देवाच्या राजाची जावन जियोंक. आज आमचे मदें स्वार्थ बरोवन गेला. आज कितलींशीं जाणां आमी ग्रेस्तां आसाव पूण आमच्या दुबळ्याच्या गरजांक पावना. आज कितलींशीं मनशां एकामेकाक कुमो करचे तसली कुमो करिनात. आज कितलींशीं मनशां एकामेकाच्या विशयान चिंतिनात. असल्या बसत मागया. आज कितलींशीं मनशां दुरुपयोग करतले आसात. दिल्ली कुमकेसो दुरुपयोग करतलीं आसात. दुर्बळकाच्या नांवान लुटतलीं आसात. तांच्या बसती मागया. देवाच्या राजान सात्विकाय गरजेची. एकामेका कोण प्रामाणीक तरान गरजेन पावचे या कुमो घेवची. असले प्रामाणीकपण आमच्या पवित्र सभेंत आसूं दी. असले प्रामाणीकपण आमच्या क्रिस्तांव भावंडा मदें आसूं दी म्हूण मागया. सुमयान जेजो आमी तुज्या राजाची परजा. सगळी पवित्र सभा तुज्या एक राज तुज्या राजचो गुर्त जावन आसा सुमया. सगळ्या पवित्र सभेंत आमी धार्मिकांनी, याजकांनी, गोवल्यांनी आनी सकड भावार्थ्यांनी आमी एकामेकाच्या गरजां पावचे तसलें मन आमकां दी. आमी असलें वांटून घेवचो स्पिरीट दी. सुरविला क्रिस्तांव बरी एकामेका आसलें कुमो करन, एकामेकाच्या गरजां पावचें, एकामेका सांगता मेळचें, एकामेका धैर्य दिवचें, एकामेका बुजोवन दिवची. सुमया असलें मन आमकां तूं दी. असतो माया मोग आमची ती सुमया उत्पन्न कर. आमी तुज्या राजाची नागरिकां जावन जिवंक सुमया आमकां तुज्या कृपेन भर म्हूण मागता. आयक मुझे मागे सोया देवा, उद्धार गाडी तुझे देवाचें उतर सांगता तुमच्या जिवाक कितें कमचें, कितें नेसचें पांगुरचें म्हूण कंत करिनाकात. सदा तुमी देवाचें राज ह्यो सर्व वस्तू तुमकां मेळटल्यो. पळया जेजू राय ही उतरां आमकां सांगता. ताच्या राजवटांत कणकणची गरज ना. आमी सगळ्यांनी देवाचें राज सोदल्यार पुरो सक्कड संती आमकां मेळटात. एक घडी बोर म्हणजे सांगता म्हणा तुमच्या जिवाक कितें खावचें, कितें नेसचें पांगुरचें म्हूण कंत करिनाकात. सदा तुमी देवाचें राज ह्यो सर्व वस्तू
तुमकां दितले तुमकां दितले सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू आजच्या दिसा आयच्या दिसा आमकां सगळ्यांकी आमकां सगळ्यांक कोणती तावन तावन चिंता करचे तावन करचे सुटका दी सुटका दी सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू कोणतीन कोणतीन टेन्शनान टेन्शनान फाल्याच्या विशयान चिंतून फाल्यांच्या विशयान फुडाराच्या चिंतनांनी फुडाराच्या चिंतनांनी आमची भलायकी पाड करता आमची भलायकी पाड गरजनातली खंत करता गरजनातली खंत गरजनातल्यान टेन्शन करता गरजनातल्यान सोम्यान जेजू जेजू हाचेतान आमकां सुटका दी हाचेतान आमकां आमच्या मोतीक संतोष दी आमच्या मतीक आमची संतोष खंत पयस कर खंत पयस कर. आमची पातीनी तुजे थंय सडय पातयेनी तुजे थंय आमकां सडय. तूं खूब सक्कड दिताय आमकां सक्कड गांव जेवंक दिताय गांव जेवंक दिताय. भलायकी दिताय भलायकी दिताय. मोतीक समाधान दिताय मोतीक समाधान दिताय. कुटुंबांत सक्कड बरेपण दिताय कुटुंबांत सक्कड बरेपण. वेसावांनी भरताय म्हणलें वेसावांनी भरताय सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू. आमी तुजेर पात येता आमी तुजेर पात आमचेर येता. आशीर्वाद घाल म्हूण मागता मागता तुझे राव पात येता. जेजू मातेवाच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा जेजू राय म्हणटा येया मुजे सरची तुम्ही सर कमीच कमी कष्ट केलेनो आनी वजान ववितलेनो हांव तुमकां विशेव दितलो पूण ह्या कष्ट केल्यांक जेजू आपयता आमी कष्ट केल्या पासून मागया भाव भयणीनो आमचे मदें मस्त जाणां कश्टांत आसात आमच्या जाणां कितली मस्त जाणां पिडेशिल्यांत आसात आमचे मदीं मस्त जाणां दुर्बळकायेंत आसात आमचे मदलीं मस्त जाणां बिजनेसाच्या लॉसाचेर आसात आमची मदलीं मस्त जाणां कुटुंबाच्या टेन्शनार आसात कुटुंबात समाधान ना कितलेशे जाणां भुरग्यांचे फुडारा विशीं चिंतनांत आसतात कितलेशे जाणां रीण आसो बरो माथ्यार आसा कितलेशे जाणां तांच्या जिवितांत एक स्टेडीनेस म्हणटा धीन मेळना पवारतान दंडळटात कितलीशीं जाणां वायट संवयां सांपडल्यान भायर येवंक जायना कितलीशीं जाणां विविधच्या खंती दुखीन बेजारान बरोवन गेल्यान कितलेशा जाणांच्या काळजांनी हेरांनी म्हणल्यार उतरांचे गाय आसात हेरांनी गेल्ल्या अन्यायाचे गाय आसात हेरांनी गेल्ल्या मोस आनी कितें अन्याय आनी ती मस्त कश्ट जाल्ले आसात विविधच्या कश्टांनी आज कितलीं जाणां वळवळटात कितलीं जाणां प्राय आसतात पळोवची कोणी नांत आत्तां म्हाका आराधनाक हांगासर येवच्या 15 मिनिटां पयले एक भयण म्हाका फोन करता फादर आमी आस्पत्रीन हांगा ICUंत आसा तुका फोन केलें पयशे धाडूनात ताणें आतां हांगासर आमकां खंयच वाट ना आमी आस्पत्रीन एडमीट जाला हांव कोणी ना हेल्प करूं खाले म्हणी करा फादर म्हणून आत्तां आराधना घेवच्या थोड्या वेळा पयले भाव भयणीनो पळया कितलींशीं जाणां असल्या कश्टांनी आसात भुरगीं म्हणा आवय बापूयसून चिंतेना प्रायवत जाल्ल्यान कितें करचें कळना ह्या घडये आमी आसता सोम्याक उपसून दिवया म्हज्या सांगाता म्हणा सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू तुवेंस सांगलाय तुम्ही सांगलाय येया मुजे सरशी येया म्हजे तुम्ही कष्ट केल्यानो तुम्ही कष्ट केल्यानो आनी वजान ववितल्यानो वसान ववेतल्यानो हांव तुमकां अभिषेक दितलो हांव तुमकां अभिषेक सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू आयच्या दिसा आयच्या दिसा कष्टांत आसल्या कष्टांत टेन्शनार आसल्या टेन्शनार आसल्या पिडेंत आसल्या पिडेंत आसल्या निराशीत जाल्ल्या निराशीत जाल्ल्या पळोवंक कोणी नातल्ल्या पळोवंक कोणी नातल्ल्या प्रायवंतांक प्रायवंतांक रिणाचो बरो माथ्यार आसल्या बरो माथ्यार आसल्या
आर्थिक संकष्टांक बली जाल्ला आर्थिक संकट विज्ञानाच्या नष्टांक बली जाल्ला बिझनेस संकट वाईट सवयांक बली जाल्ला वाईट सवयी बरे झाले विविध रितीच्या विविध रीती अनवरांक सांपडिल्ल्या कष्टांतले भायऱ्यांक वखदाडच्या कष्टांतले भायर वताड जिवितांत जिवितांत डिप्रेशनाक गेल्ल्या डिप्रेशनाक गेल्या निराशे जाल्ल्या निराशे भरवसो नातिल्या भरवसो सोम्यान जेजो सोम्यान आमी जेजो तुका समर्पित आहोत तुवें सांगले उतरां तुवें सांगले ही या तुम्ही हे याद कष्टांतल्या न्हू वर्सान भवयतना हांव तुमकां विशय दितलो तुमकां विशय सोम्यान जेजो सोम्यान या आमच्या या आमच्या कष्टांच्या कष्टांच्या भावा भयणीची भावा भयणीची वर्साना वर्साना तुका भेटयता हांव सोम्या भेटयता सोम्या तांचे कष्ट जेजो कष्ट ससून तांकां नांच तांची वर्साना भावांक तांकां नांच सोम्या वर्सतात खूब करूं कोणी नात निराधारी जाल्यांत निराशेक सांभाळल्या सोम्या जेजू ह्या आमच्या भाव भयणीक तुका समर्पित हांव जेजू तूं आमचो राय तुज्या राजवटांत कांय उणें ना तुज्या राजवटांत मोग आसा ह्या मोगान जेजू ह्या आमच्या भावा भयणीक भावांक आमकां करपा दी आमकां राखून बरें जेजूनो कुर्ड्याक म्हळें तुज्या भावार्थान त्या रक्ता सावन कश्टांच्या स्त्रियेक म्हळें तुज्या भावार्थान तुका बरी केली आज भावार्थान आमी मागया मस्त जाणांनी आज हांगा तेसांव धरल्यात तांची तेसांव जेजू मुखार दवरया जेजू आमचो राय तो आमचे सक्कट मागणी आयकता ह्या कश्टांत असल्या भाव भयणीची आज दुखां कश्ट पिडा तांचे इरादे आमी जेजू मुखार दवरया सगळ्यान जेजू तूं आमचो राय तुजेर आमी पात येता कितलींशीं जाणां जेजू आज तांचे कश्ट तुका पळोवन आसात तुजो आदार मागोवन आसा सोम्या तूं तांकां पावतलोय तुमची वजनां आळू करतलोय तांच्या कश्टांक जेजू आदार दितलोय तांकां तूं भलायकी दितलोय म्हूण जेजू तुजो आदार मागोन आसात जेजू आज तांची मागणी तुका भेटयता शिरसितावन हेलेन म्हणले भयण आपलें कॅन्सर गुण जावच्या पासून सुम्या जेजू मागोन आसा थोड्या दिसांनी ऑलमोस्ट नॉर्मल जाल्लें तिचें कॅन्सर परत एक लिंब आयलां आनी सर्जरी करूंक डॉक्टरान कश्ट जाता म्हणला सोम्या जेजू बरें आतां गुण तूं करतलो म्हळ्यार बरी शांती मागता तिका आदार दी एक भयण उडपी जावन आपल्या पुतान वायट सवयो सोडून आपल्या फुडारा विशीं गंभीर रितीन चिंतूंक आनी प्रत्येक रितीन वायट सवयांत पडला ताका ताणें बांदले भायर येवंक ताका एक काम आसा ती रजेर घालून परत येता तें काम सांबाळूंक सोम्या ह्या तरणाट्या मोन दी म्हणटी आवय तुजे लागीं मागता सोम्या तिची मागणी स्विकार कर एक भयण इस्रायलांतून तिच्या पुताक बरो रिपोर्ट येवंक मागोवंक विनंती केल्ली सोम्या थोड्या दिसांत आनी सोम्या जेजू त्यो मागण्या फळ दिलोय बरो रिपोर्ट ताका मेळ्ळो बैलागो घुसून जेजू ती अर्गां दितात अर्गां तुका जेजू राया एक भयण आपलें म्हणलें संत घर करूंक सांबार तेमतोन वद्दाडटा सोम्यान जेजू एक बरें घर तिका मेळाशें कर आनी ताका गरजेचें फायनान्शियल आर्थीक आदारय मेळसो कर म्हूण तुज्या लागीं मागता बचपेतावन सरेशन जास्मेन सोम्या जैत तो तेमतोन तुका तूं राय तांच्या लग्नात जिवीत असो कंडी जावनी एक भुरग्याचे देणे लाभ वयतलोय म्हूण सोम्या तुजे लागीं मागतात एक देणें तांकां फावो कर मंगळूर एक भयण तिची भलायकी कांय बरी ना तिका भलायकी बरी म्हणून मागता सोम्या
तिका आदार दी बहीण दवरता एक बहीण दोळ्यांच्या दुखीन कश्टाता सोम्या तिच्या दोळ्यांक बरी भलायकी दी सोम्या एका भावाच्या जाग्याचे एक रेकॉर्ड सोम्या डॉक्युमेंट मस्त तेंपा उपरांत मेळ्ळें आनी ह्या जाग्याचें रेजिस्ट्रेशन जावंक जेजो ताका फावो कर हें डॉक्युमेंट मेळ्ळ्या पासून तो अर्गां दिता आनी मुखलें रेजिस्ट्रेशन जावं सोम्या तुजो प्रतीक आशिर्वाद मागता एका भयणीचो दावो बावलो कठीण पडटा डॉक्टरा लागीं बसून ट्रिटमेंट घेतली कांय गुणे पण दिसना सोम्या तिका बरी भलायकी हितून दी एक भयण आपल्या वेट लॉस सांगच्या खातीर मागता दैती मोठा एल्डर मस्त टेन्शनाक बली जाता सोम्या एका डिप्रेशनाक वचून आसा ह्या ते भायर काड आनी ह्या पिड्यान तें बरें कर मोनेल एक भयण तिची भलायकी बरी जावं प्रत्येक तिच्या पांयाचें बोट आनी परतें गूण जावं आनी लंग्स इन्फेक्शन ते गूण जावंक सोम्या जेजू मागता तिका आदार दी तिका बरें कर गोंयांत हांव एकवटान सोम्या एक भयण आपल्या पतीन बऱ्या वाटे परतो निरंतर मागून आसा सोम्या घरांत समाधान ना बिजनेस तेणे फाड जाता ह्या घरच्या येजमान्या लागून सोम्या सगळीं ती तिची भुरगीं मागून आसात एक बरी बोध ताका दी आनी ताचें ती परिवर्तन हाड सोम्या मडगांव काना पुरतावन एक भयण आपलो बापूय पावस 3 दीस होता परत ICU आतां बरो जावंच्यो लंग्स आनी हार्ट वीक जाल्या पूण डॉक्टरान सांगलां सोम्या ताका आपड आनी बरो कर राफायल म्हणलो भाव आपल्या कॅटरॅक्ट गूण जावच्या पासून विशेष रितीन मागता ताच्या दोळ्याचेर हात दवर आनी ह्या पिड्यांतलें ताका बरें कर सोम्या हॅनबट म्हणल्यार बाबाचें कॅन्सर जेजू परत पेशंट चड जावन येता जेजू तुज्या गूण करच्या सक्तीन तें आपड आनी ताका बरें कर ताका बरी भलायकी दी एक अशी एक भयण सोम्या थंयसर कॉस्ट एक रेंटेड घर सोदून आसा एक बरें रेंटेड घर मेळच्या पासून मागता सोम्या तिका तें फावो कर एक भाव घर सोडून गेल्लो आनी खंयसर आसा कळीत ना घरची मस्त कथेर आसात तो फाटी येवच्या खातीर मागून आसात सोम्या ताणें फाटी येवची बरी कर एक भाव घरच्या समस्याक लागून डिप्रेशनाक गेला तो बेगीन बरो जावन कुटुंबाची मागता त्या डिप्रेशनांतलें बरो जावचे खातीर एक 6 वर्सांचो भुरगो सोम्या जॉयस म्हणलो सोम्या निमोनिया पिडेन कश्टून आसा ह्या भुरग्याक ल्हानशे प्रायर सोम्या जेजू ही पिडा मस्त कश्ट दिता सोम्या जेजू भुरग्याचो मस्त मोग करता हितून तुज्या राजांत भुरग्या पयलें स्थान ह्या भुरग्याक आपड जेजू बरें कर सोम्या जेजू ह्या इराद्या सगळीं आमचे जायपा सबारची मागणी आमचे ते सवा आमचे इरादे आमच्या कुटुंबांतले संदांक तुका भेटून दिता आमची सगळी मागणी तुजे मुखार दवरता जेजू तुज्या राजांत आमकां कांय उणें ना म्हण मी जाणाव देखून ह्या उंड्यार परत तुजे लागीं मागच्या खातीर हांगासर रायल्या दैती जाणां माध्यम TV YouTube मारपाक मागता सोम्या तुजे लागीं आज आमचो राय तूं आमकां कांय उणें करनाय आमी जाणाव तुजे मुखार आमी दिंबेर सपडटा सोम्या जेजू आनी आमकां तो पाव सक्कड आमी जेजू राय स्तुती करया आमचे हात उबारया आमच्या राया कडेन मागया ह्या नंतर परगी एका दिसा पासून मागा जेजू कडेन स्तुती कर मागा हालेलुया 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 संसाराच्या सर्व वाईट आणि गोडा चैतन्याच्या आसार मंडळतात जे जोतार पिडवतात कष्टांतात जे जोतात आम्ही तुझे पद्य we believe and trust you Lord Jesus you are our your holy blood Lord Jesus anointed your power and spirit Lord Jesus heal and touch us Lord Jesus Jesus Purvi
श्वासाने स्तुतीचा पदवी महिमा सस्नास एकाच ताळ्यावर सीना तुका दोघांच्या स्त्रीना समासमी नावार्पणा. प्रार्थूया. ये देवावीची सक्रामेंट काळ तुझ्या कष्टांचो बुडास तू आमकां सोडलाय. तुझ्या सगुणीच्या फळसदान सप्तेची आम्ही बगी सरको. तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिश्रांक आम्ही मान करूंक आमकां दयन फावो कर. जो जे तंडात करताय ससनाच्या ससना.